आमकां पातोक ना अशें आमी म्हणटा जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सोवें आनीक सोत ना. मोगळ बाबळांनो, आमी नेहमियाच्या पुस्तकाचें शिकप करतात हें तर तुमकां खबरूच आसा. आनी आयज आमी नव्या आविसराचें शिकप करूंक सुरवात करता. हो नवो आविसर चड म्हत्वाचो आसा अशें म्हाका दिसता. एजराच्या पुस्तकाचें शिकप करता आसतना नेहमियाच्या नव्या आविसराचें आमी शिकप केल्यार चड बरें जातलें. नेहमियाचो नवो आविसरा वयर हांवें कितें म्हटलेलें आसा हेंय आमकां समजून येवंक जाय. आयज तुमी देवाचें उतर आयकता तर तुमकां हें समजून येवंक जाय. आनी जेन्ना देव आपणाच्या उतरा उद्देशी आमकां कितें ना कितें तरी शिकोवंक सोदता तेन्ना तें आमी आमच्या काळजांत दवरूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी चलूंक जाय. ह्या आविसरांत पळयल्यार उठावणी आयिल्ली आमकां दिसता. मोगाळ बाबळांनो, आमी पळोवया उठावणी म्हणजे कितें. जायते फावटी हें उतर जायते जाणांक सोजमना. उठावणी म्हणजे हाचोच अर्थ असो की तांचें आत्मीक जिवीत वाडप व तांचे भितर वाडाय जावप. दुसरे वटेन आमी तांकां बळ व जिवीत अशें म्हूण येता. हें परत मेळप म्हणजेच आमचें जें जिवीत सांडलेलें आसा व जें आमी आत्मीक जिवितांत खाली पडलेलें आसा तेच परत आमचें आत्मीक जिवीत वाडप म्हणजेच उठावणी आमच्या जिवितांत येवप. आमी खंयचे सुवातेर आसात हें आमकां समजून येवप आनी त्या सुवाते वयल्यान आमच्या जिविताची आमी चवकशी करप म्हणजेच उठावणी येवप अशें ताका म्हणटा. खंयच्या एका मनशाचें आत्मीक जिवीत उणें जावप आनी तें देवाच्या उतरा वरवीं परत वाडत रावप म्हणजे तांच्या जिवितांत उठावणी येवप. रोमकारांक बरयल्ली चीट 14वो आविसर आनी 9वी ओळ. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर हे क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण दाखयता. इश्टानो, उठावणी हें उतर फकत भावार्थ्यांच्या पासतूच लागू पडटा. जे भावार्थी थंड जाल्ले आसात, जांचें आत्मीक जिवीत सोकला गेल्लें आसा आनी परत तांचें आत्मीक जिवीत वाडत रावप म्हणजे वाडूंक जाय ह्याच पासत ह्या उतराचो उपेग केल्लो आसा. पूण आयज क्रिस्ता कडेन आपणाचें मन बदलून जे कोण येतात तांच्या जिवितांत उठावणी येवंक शकता. हो शब्द तांकांच उपेगान हाडलेलो आसा. जो पर्यंत देवाच्या लोकां मदें उठावणी येना तो पर्यंत क्रिस्ता कडेन नवे नवे आत्मे येवंक शकनात. पवित्र पुस्तकाच्या बरोवपा उद्देशी देव आमच्या लागीं उलयता आनी देवाचें उतर आमच्या जिविता पासत उठावणी हाडच्या पासतूच जावन आसा. पवित्र पुस्तकाचें आमी सारकें वाचप करूंक जाय. तें आमी सारकें शिकूंक जाय. तेन्नाच आमच्या जिवितांत उठावणी येवंक शकता. एजरा देवाचें उतर वाचतालो आनी लोक दुखी जावन रडटाले कारण ताणें देवाचें उतर पयलीं केदींच आयकूंक नासलें आनी आतां त्या उतराचो तांकां अर्थ समजून आयिल्लो आसलो. त्या उतराचो तांचेर परिणाम जाल्लो आसलो. मोगाळ बाबळांनो, हांव तुमकां एकूच गजाल सांगूंक सोदतां ती की देवाच्या उतरा बगर
आमच्या जिवितांत उठावणी येवंक शकना. इब्रुआंक बरयल्ली चीट 4 आनी 12 ओळ. खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी गुणवंत. ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तलवारीहून भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशी जातात. थंय पर्यंत रिगूंक ताका सोक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे अंत्रे आनी चिंतना पारखिता. जाकोबान बरयल्ली चीट 1 23 आनी 24 ओळ. आमकां कितें सांगता ती आमी पळोवया. देवाचें उतर आरशा प्रमाणे जावन आसा. तें जिविताचो उणो जावन आसा. तें उज्या प्रमाणे जावन आसा. आमच्या जिवितांत आसलोलो मेळ कोडेक काडून शुद्ध जाल्ल्या भांगारा भाशेन तें आमकां करता. तें एका गोणा सारकें जावन आसा. आमची गोठ काळजां तें फोडून उडयता आनी देवाच्या मुखार आमकां ल्हानवीक जावन शिकयता. तें आमच्या बोळा पासत जावन आसा. आमकां देवाच्या उतरा उद्देशीं बोळ येता. तें आमकां बुजवण दिता आनी आमच्या आडांक बळ दिता. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचतात तेन्ना आमच्या जिवितांत उठावणी येता. जी आमची कूड ओस्कोत जाल्ली आसा आनी आमी निराशी जावन मेल्ले सारकीं जाल्लीं आसात तेन्ना त्या उतरा वरवीं आमच्या कुडींत नवें जिवीत येवंक पावता. मोगाळ इश्टानो, आतां आमी नेहेमियाच्या 9व्या आविसराच्या पयल्या 3 वळींचें शिकप करुया. तांणी आपणाची खूद पातकां कबूल केल्लीं आसलीं. देवाच्या उतरा वरवीं तांची पातकां तांकां दिसून आयिल्लीं आसलीं. तांणी उपास केले, साकाटे न्हेसले आनी आपणाच्या कुडीक माती लायली. ह्या वरवीं तांचें प्रमाणीकपण आमकां दिसून येता. देवाच्या उतरा उपरांत तांणी आपणाच्या पातकांचें बोगसणें मागलें. जो पर्यंत आमच्या पातकांचें आमी बोगसणें मागिनात तो पर्यंत आमच्या जिवितांत कसलोच बदल येवंक शकना व आमच्या जिविताची गोवायकी कोणाकूच आमी दिवंक शकना. जर तुमकां दिसता की आतां म्हजें पातक आमी लिपोवन दवरचें, तर ही तुजी चूक जावन आसा. जें कितें तुज्या जिवितांत आसा तें आयजूच तूं कबूल कर आनी देवाच्या मुखार तूं पवित्र आनी प्रमाणीक जाव. मोगाळ भावनो, जाकोबाचे चिठीन देवाच्या उतराक आरशे सारकें अशें म्हटलेलें आसा. म्हणजेच देवाचें उतर एका आरशे सारकें जावन आसा. तातूंत खूद आमचें जिवीत आमकां दिश्टी पडटा. थोड्या लोकांक अशें दिसता की आपूण खूब सुंदर जावन आसा आनी आरसो जेन्ना तांच्या मुखार तांकां दाखयतात तेन्ना तांचें खरें जिवीत तातूंत तांकां दिश्टी पडटा. भायलें जिवीत दाखयणारो आरसो जावन आसा, पूण आमचें भितरलें जिवीत फकत देवाच्या उतरा उद्देशींच आमकां तें दिश्टी पडटा. मोगाळ भावणानो, ही गजाल तुमकां आसपा सारकी अशी दिसतली, पूण तुमी आसचे न्हय. कारण तुज्या जिवितांत कितें आसा आनी कितें ना तें देवूच वळखता. जरी तुवें म्हाका फटयलो, जरी तुवें तुज्या गोडशांक फटयलीं, तुज्या सोबेक फटयलीं, पूण देव तुजें मन काळीज खंय आसा हें फकत देवाच्या उतरा उद्देशीं दिसून येता. जर देवाचें उतर आमी प्रामाणीकपणान वाचलें तर आमकां आमच्या भितर कितें आडखळ आसा व आमच्या जिवितांत कितें देवाक मानना तसलें आसा तें आमकां दिसूंक लागता. इस्रायलाच्या संसदेन आदेसभर देवाचें उतर वाचून काडलें आनी ताणें जें वाचलें त्या प्रमाणे केलें. ताणें आपणाची पातकां कबूल केलीं. इश्टानो, आमी देवाक एकदम उणी सुवात दिवंक शकना. आनी जर कोण अशें करता ताच्या जिवितांत
कांयच बरेपण येवंक शकना. मनीस अशें करून आपणाकूच फसयता. इश्टानो, हें हांव सांगुना, तर देवाचें उतर सांगता. जोआची पयली चीट, पयलो आविसोर, 8वी आनी 9वी ओळ आमी आतां वाचुया आनी पळोवया देव आमकां ह्या वेळार कितें सांगता तें. आमकां पातोक ना अशें आमी म्हणटा जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचें सोवें आनीक सोत ना. पूण आमची पातकां आमी वळखून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलें आमकां नितळ करता, कित्याक तो विश्वासी आनी प्रमाणीक. इश्टानो, पातक कबूल करप म्हणजेच देवाचें उतर मानून घेवप आनी ताज्यांत एक जावप. आमच्या जिवितांत वायट आसलेली गजाल आमी देवाक सांगता आनी ती सोडून दिता तेन्नाच आमी नव्या जिवितांत चलोंक सुरवात करतात. आनी जेन्ना आमी पातक कबूल करता तेन्नाच देव आमकां सगळ्या पातका पासून शुद्ध आनी नितळ करता. मोगाळ भावंडांनो, जेन्ना आमी पातक कबूल करून सोडून दिता हाचो अर्थ असो न्हय की परत आमच्या हातांतल्यान केदींच पातक जायना. तर जायते फावटी आमी चुकतात, पूण देवूच आमकां आमचें पातक दाखोवन दिता आनी त्या पातकाचें बोगसणें मागूंक आदार दिता आनी जेजू आमकां नव्यान बक्षिता. इश्टानो, तुमकां उगडास आसतलो की पास्काच्या परबे उपरांत जेजू जेवणावेल्यान उठलो आनी आपणाच्या शिसाचे पांय तो धुवंक लागलो. जोआचें शुभ वर्तमान 13वा आविसोर आनी 8वी ओळ. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक तुका हांव केदीं दिवचो ना. जेजून ताका परत म्हटलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या सांगाता तुका वांटो ना. मोगाळ भावंडांनो, आयज अशे जायते लोक आसात की ते देवाची सेवा चाकरी करूंक पळयतात, पूण ते देवाच्या उजवाडांत चलनात. म्हाका इश्टानो, आमी कशें चलता हें म्हत्वाचें न्हय, तर आमी खंयचे सुवातेर चलता हें म्हत्वाचें जावन आसा. जर तुमी देवाच्या उतराच्या उजवाडांत चलनात तर तुमकां समजतलें की तुमी देवाच्या मोहिमेक उणें पडटात आनी जेन्ना तुमच्या लक्षांत ही गजाल येतली तेन्ना तुमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक तुमी दोनया जेजूशी येतलीं. आनी जर तुमी ताजेशी आयली नात तर तो तुमकां म्हणटा, जर हांवें तुका धुयलो ना तर तुका म्हज्या बाराबर वांटो ना. म्हणजेच तुमच्यान ताज्या सांगातान रावूंक जायना. म्हणूनच इस्रायेलाच्या भुरग्यांनी देवाचें उतर आयकूंक आपणाचो आदेश दिलो. तांणी आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागलें. देवाच्या उतराचो परिणाम तांचेर जालो. जर आयज देवाच्या उतराचो परिणाम तुमचेर जाता तर तुमी तुमची पातकां घेवन दोनया जेजूशी येतलीं. इश्टानो, उठावणेची हीच एक वाट जावन आसा. दुसरी खंयचीच वाट उठावणे कडेन वचना. म्हाका दिसता पातकाचें बोगसणें मागल्या उपरांत तांकां खूब बरें दिसलें. तांची चूक तांकां दिसून आयली आनी त्या चुकी पासत तांणी बोगसणें मागलें आनी अशें करून तांच्या मदें उठावणे आयिल्ली आसली. तांणी खूद आपणाचींच पातकां वळखून घेतलेलीं आसलीं. नेहम्याच्या मुखार आसलेल्या लोकांनी उठावणे पासत आपूण जावन आपली चूक देवाच्या मुखार कबूल केल्ली आसली आनी अशें केल्या उपरांत तांकां देवाचो व्हड आशिर्वाद फावो जाल्लो आसलो. नेहम्याचें पुस्तक 9वो आविसोर 4थी आनी 5वी ओळ. मोगाळ भावंडांनो, जर आयज आमी पळयलें तर कोणूच
सगळ्यांच्या मुखार उबो रावन आपणाची पातकां दोनूय जेजूक सांगून कबूल जावचो ना. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ताणें तांच्या पातकाची कबुली दिली. हाचोच अर्थ असो की ते खूद आपूण पातकी आसा म्हूण ताणें दाखोवन दिलें आनी दोनूय देवा लागीं बोगसणें मागलें. उपरांत ताणें देवाक आर्गां भेटयलीं आनी मोहिमा दिली. आमी अशेंच करूंक जाय. आमी सोबीत वचप आनी बेश्टेच परत घरा येवप हें सारकें न्हय. आमचें जिवीत आमी तपासूंक जाय. देवाक आमी मोहिमा दिवंक जाय, आर्गां भेटोवंक जाय. नेहेम्याचें पुस्तक 9 आनी 6. इश्टानो, देवाची स्तुती ही आमी करूंकूच जाय, कारण सगळ्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो देवानूच केल्ल्यो आसात. तुमी मळबा कडेन पळयात, सुर्या, चंद्रीम, नखेत्रां हांचे कडेन तुमी पळयात, तर हें सगळें देवानूच केल्लें आसा. तर आमी ताची स्तुती करिनासतना कशें रावतले? तो बळवंत असो देव जावन आसा. तो खरो आनी जिवंत देव जावन आसा. तो सगळे कुरपेन आनी मोहिमेन भरलेलो देव जावन आसा. सगळी पदवी आनी मोहिमा ताकाच फावो. आमी ताका सदांच मोहिमा दिवंक जाय. इश्टानो, तुमी तुमच्या देशा पासत केन्ना मागणी करतात? देवान तुमकां ह्या देशांत दवरल्या त्या देशा पासत तुमी केन्ना तरी मागणी केल्ली आसा? तुमकां देवान शांती दिल्ली आसा आनी त्या पासत तुमी देवाक आर्गां दितात. ह्या सुवातेर जे लोक आसात तांकां आपूण इस्रायली आसात ह्या संबंदी खुशालकाय फावो जाल्ली आसली आनी त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुर्वजां पासत देवाक आर्गां भेटयलीं. इश्टानो, देव आमचो रोसनार जावन आसा. तो आमचो सोडवंडार जावन आसा. देवान इस्रायलाक इजिप्तांतल्यान सुटका फावो केली. तांकां गुलामपणांतल्यान ताणें सोडयले. इश्टानो, देव आमचो रोसनार जावन आसा. हो सगळो संवसार ताणेंच रचलेलो आसा. तशेंच ताणें आमकां सुटका फावो केली. त्या पासत आमी ताका सदांच आर्गां भेटोवंक जाय. मोगा बाबडांनो, तुमी केन्ना देवाक आर्गां भेटयल्लीं आसात? तुमच्यो गरजो ताका उक्त्यो केल्ल्यो आसात? तो तुमचो मोग करता. आयज आमी ताचो वावर करून ताका आनंद आनी मान दिवंक जाय. देवाच्या मोगा संबंदी तुमी केन्ना तरी येवजून पळयलां? ताणें तुमचो कितलो मोग केलो तो हें तुमी जाणात? आयज जर कोणें म्हाका विचारलें की तुजो सगळ्याहून बरो वेळ खंयचो आनी तूं कोणाक मान दिता, तर हांव तांकां सांगूंक सोदतां, खरेंच दोनी जेजू हो म्हजो सगळोच जावन आसा. हांव ताकाच पयलो मान दितां. हांव ताजें उतर आयकतां, ताजें उतर पाळटां, ताज्या उतरा प्रमाणे चलतां. जरी जायत्यो आडखळ्यो म्हज्या आनी आमच्या जिवितांत आयल्यो तरी देवाचें उतर आमी केदींच सोडूंक जायना. देवाचो वावर आमी करूंक सोडचें न्हय. नेहेम्याचें पुस्तक 9 आनी 36. इश्टानो, तांकां समजून आयलें की देवान तांकां शिक्षा दिली म्हूण. इश्टानो, आयज आमकां शिक्षा फावो जातली. म्हाका दिसना की ह्या गजालींतल्यान आमी सुटूंक पावतले अशें. कारण जी आमची चूक आसा त्या संबंदी आमकां देवाची शिक्षा मेळटलीच. देव हें आमच्या पासत बऱ्या पासतूच करता. नेहेम्याचें पुस्तक 9 आनी 37 तशेंच 38. इश्टानो, ह्या सुवातेर जो करार दाखोळ केल्लो आसा ताज्यो सगळ्यो अटी फुडल्या आविसरान दिल्ल्यो आसात आनी ह्या कराराचेर देशांतल्या जण एका वडिलांचेर ताजो शिक्को मारूंक सांगलेलें आसलें आनी लोकांनी आतां देवाचें उतर पाळचो निर्णय घेतलेलो आसलो. इश्टानो, आयज हांव एक प्रस्न तुमकां विचारतां की तुमी देवाच्या बाराबर कसलो करार करतात आनी तुमी कसलो करार केल्लो आसा? इश्टानो, मनीस कसलोय करार करूंक भियेनात.
कोणाय बरोबर तो करार करता, पूण देवाच्या बरोबर करार करूंक मात तो भियेता. हें कित्याक? अशें करून मनीस आयज वादकान बुडोवन गेल्लो आसा, देवा कडल्यान पयस गेल्लो आसा. इश्टानो, तुमकां तर खबरच आसा की आमी नेहेमियाच्या पुस्तकाचें शिकप करतात. नेहेमिया कोण आसलो आनी ताचें काम कसलें जावन आसलें हें आमी पळयलें. आनी देवान ताका खंयचे सुवाते वयल्यान भायर काडलो आनी कसो आपणाच्या कामा पासत उपेगान हाडलो हेंय आमी पळयल्लें आसा. नेहेमियाच्या जिविता कडेन तुमी पळयात. नेहेमिया एक सादो मनीस जावन आसलो. राजाचो पेलो धरणारो तो मनीस जावन आसलो आनी ताणें राजाचें काम विश्वासपणान केल्लें आसलें. आयज नेहेमियाचें पुस्तक हें पवित्र पुस्तक बायबल हातून बरयल्लें आसा. हें कित्याक? तो नेहेमियाचें काम सोगले पोरचें कळचें, सगळ्या संवसाराक कळचें हीच देवाची येवजण जावन आसली. आयज एक दुखाची गजाल म्हणजे हीच. इतलें आमकां सोंपेपण आसा. देवाचें उतर आयज आमच्या हातांत आसा, तरी आमकां तें वाचूंक नाका. देवाचें उतर वाचूंक आमकां वेळूच ना अशें आमी म्हणटात. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच हांव तुमकां म्हणटां, देवाचें उतर वाचूंक तुमी कंटाळो करूं नाका. देवाचें उतर आयकूंक तुमी कंटाळो करूं नाका. मनशाक आयज सगलें आसा, पूण सोत ताका खबर ना. आनी स्वता उद्देशी जर ताका स्वतंत्र जावंक जाय जाल्यार फकत पवित्र पुस्तक बायबलूच ताका आदार करूंक शकता. हांव जाणा, आयज जायतीं जाणां दुखी आसात, त्रासान आसात. कितें करचें तांकां समजना. खंय वयचें, कोणाक आपणाची गरज सांगची हें तांकां समजना. मोगाळ बाबळांनो, दोनी जेजू ख्रिस्त एकलोच जो देव आसा, जो सर्ग आनी संवसार रचणारो देव आसा, तोच आमची गरज भागोवंक शकता. आयज तुमच्यो गरजो तुमी ताकाच कळूं येता. तोच तुमच्या काळजाक संतोश दिवंक शकता. तुमच्या जिवितांत तो आनंद उत्पन्न करूंक शकता. तर मोगाळ बाबळांनो, वेळ काबार जाल्लो आसा आनी ह्या वेळार ही देवाचीं उतरां आमी हांगा सोंपोवया. फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया. तर मोगाळ बाबळांनो, हांव तुमकां एक सांगता, जेन्ना तुमी म्हाका चीट बरयता तेन्ना तुमचो पत्तो तुमी चिटीचेर बरोवपाक विसरूं नाका.